ಮಂಗಲಂ. ಭೂಷಾರತ್ನಂ ಭುವನವಲಯಸ್ಯಾಖಿಲಾಶ್ಚರ್ಯರತ್ನಂ ಚಿಂತಾರತ್ನಂ ಜಲಧಿದುಹಿತುರ್ದೇವತಾಮೌಲಿರತ್ನಂ ಲೀಲಾರತ್ನಂ ಜಗತಿ ಭಜತಾಂ ಸತ್ಸರೋಜದ್ಯುರತ್ನಂ ಕೌಸಲ್ಯಾಯಾಃ ಲಸತು ಮಮ ಹೃನ್ಮಂಡಲೇ ಪುತ್ರರತ್ನಂ ಬುದ್ಧಿರ್ಬಲಂ ಯಶೋಧೈರ್ಯಂ ನಿರ್ಭಯತ್ವಮರೋಗತಾ ಅಜಾಡ್ಯಂ ವಾಕ್ಪಟುತ್ವಂ ಚ ಹನುಮತ್ಸ್ಮರಣಾತ್ ಭವೇತ್ ಅಭ್ರಮಂ ಭಂಗರಹಿತಂ ಅಜಡಂ ವಿಮಲಂ ಸದಾ ಆನಂದತೀರ್ಥಮತುಲಂ ಭಜೆ ತಾಪತ್ರಯಾಪಹಂ ತಪಸ್ವಾಧ್ಯಾಯ ಶುಶ್ರೂಷಾ ಕೃಷ್ಣಪೂಜಾರತಂ ಮುನಿಂ ವಿಶ್ವೇಶಮಿಷ್ಟದಂ ವಂದೇ ಪರಿವ್ರಾಟ್ ಚಕ್ರವರ್ತಿನಂ ಆಪಾದಮೌಲಿಪರ್ಯಂತಂ ಗುರುಣಾಮಾಕೃತಿಂ ಸ್ಮರೇತ್ ತೇನ ವಿಘ್ನಾಃ ಪ್ರಣಶ್ಯಂತಿ ಸಿದ್ಧ್ಯಂತಿ ಚ ಮನೋರಥಾಃ. ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. आयचे दिवसाक आमगेले पर्तगाळी मठाचे ऐतिहासीक जावन आशिल्ले तसले सार्ध पंचशतमानोत्सव 550 वर्षाचे हे महोत्सवाचे आचरणे संदर्भेची परमपूज्य श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान तांगेल प्रीतिपूर्वक अभिमानपूर्वक आमंत्रण स्वीकार करून हांगा उपस्थित आशिल्ले चित्रापूर मठाधीश परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याले पादारविंद अनंतानंत प्रणाम करता. आयच्या दिवसाक आमगेले सर्वाल भाग्य की असल एक तपस्वी तेजस्वी संत आयच्या दिवसाक हांगा येवन उपस्थित जाल्लेलो आसाची. परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी चित्रापूर मठाचे भव्य परंपरेचे 11 पीठाधिपती. ते गुरु परंपरा म्हाका पळयत म्हणटना एक उल्लेखनीय अंश दिसले. 300 वर्ष प्राचीन पीठ, 300 वर्षा किना अधिक इतिहास आशिल्ले तसले हे पीठाचे प्रथम अधिपती पीठाधिपती परिज्ञानाश्रम स्वामी, तांगेले शिष्य शंकराश्रम स्वामी, पुनः तांगेले शिष्य परिज्ञानाश्रम स्वामी, त्या परिज्ञानाश्रम स्वामीले शिष्य पुनः शंकराश्रम स्वामी. हाजी नंतर 10th पीठाधिपती पुनः परिज्ञानाश्रम स्वामी, तांगेले शिष्य जावन आयच्या दिवसाक 11th पीठाधिपती जावन पूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी पुनः आयच्या दिवसाक हांगा विराजमान जावन आसाची. पुनः म्हाका ते दिसताच ते परंपरा आवृत्ती जाता आसा. पूज्य स्वामी चित्रापूर मठाचे पीठेरी तांगेले तांणी आरूढ जावची की ना फुडें करची तांणी संन्यासी जावन आशिल्ले. 1997 परमपूज्य स्वाम्याले पीठारोहण जाल्लेले. ताजे किना फुडें 1919 परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यान संन्यास घेतला. कृष्णाक आमी द्वैमातुरः म्हणटाची, दोनी आवस कृष्णाक, एक देवकी आनी एक यशोदा. ताका कृष्ण आमी यशोदानंदन म्हणटाची, देवकी नंदन म्हणटाची. तशी पूज्य स्वाम्याक दोनी गुरु, एक तांगेले परंपरेचे पीठेचे गुरु परिज्ञानाश्रम स्वामी, अनेक स्वाम्याले व्यक्तित्वाचे पूर्ण विकासाक तांगेले व्यक्तित्वाचे निर्माणाक कारणीभूत जावन आशिल्ले तसले स्वामी म्हळ्यार ईश्वरानंदगिरी म्हूण महान तपस्वी राजस्थानांत आशिल्ले तसले माउंट आबू आश्रमांत प्रख्यात प्रसिद्ध तपस्वी स्वामी तांगेले दीक्षा घेवन माउंट आबूंत स्वामी अनेक वर्ष पर्यंत तांणी एकांतांत तांगेले शिष्यत्वारी संन्यासाश्रम घेवन अत्यंत कठोर कठीण साधन करून तपोअनुष्ठान निरत जावन आयच्या दिवसाक समाजाक सगळे सारस्वत समाजाक ज्ञान प्रदान करता आसाची. स्वाम्याले पीठारी आरोहण जावचे की ना फुडली जीवन कसं आसता तांगेले संन्यासा जीवन अत्यंत रोचक मात्र नाही प्रेरणादायी. स्वाम्याले स्वभाव कशे आशिल्ले एक दृष्टांत दिता तुमकां. एक संन्यासीन कशें जीवन कोरता त्या प्रकारार जीवन स्वाम्यान चलेला. कृष्णानं एक उत्तर सांगला, एकाकी यत चित्तात्मा निराशी अपरिग्रह
एक साधकान कशी आसका एकाकी एकांतान साधन कोरका यतचित्तात्मा चित्तशुद्धी आसका इंद्रिय निग्रह आसका मनोनिग्रह आसका निराशी आशा कसनेदवर घ्यानाशी अपरिग्रह परिग्रह कोरच्याना संग्रह बुद्धी आशनाक परमपूज्य स्वाम्याला अंतू आमक ते दिसता एक चूरू संग्रह बुद्धीना तांगेले भितरी हे विषय तांगेले संन्यासी मित्र गुरुबंधू परमपूज्य स्वाम्याक सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याक तांनी सद्योजाती गिरी दावन असेल ते दना हावा हे विषय सांगच्या तांगेले संन्यासी मित्र तांगेले गुरुबंधू कोण आसाची नारायणगिरी महाराज म्हण तांका जोधपूर अंतू एक स्वाम्याक सन्माननाचे कार्यक्रम आयोजन केलेले स्वाम्याला गुणाविषयान त्यांनी एक प्रशंसी केले तांगेले संन्यासी मित्रांनो वटू आसिले माउंट आबून तो साधन करत आसिले स्वाम्याक एक चूरू संग्रह बुद्धी ना म्हणून म्हणले त्यांनी एक दृष्टांत दिले माउंट आबून तू थंची क्लायमॅटिक कंडिशन कशी असता तुमको गोतस उत्तर भारत गेलेलांक विपरीत शैत्य सहन करून घेवच्या जायना डिसेंबर जानेवारी म्हणताना त्या शैत्यान तो साधन कोरका संन्यासी दावनासाची नारायणगिरी महाराज आले की एक्स्ट्रा कसने अवंगालना वस्त्रना परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यांक त्या कालाक एक प्युअर वुलन क्लॉथ आयिल्ली काही तांगेले संन्यासी मित्राले गी एक्स्ट्रा एक वस्त्र ना म्हणून कोळणू शैत्यांत तांकां साधन करचे दायना म्हणून कोळणू स्वाम्यान कसन केले म्हणजे तांगेले असेल एक्स्ट्रा एक प्युअर वुलन क्लॉथ काण घेऊन तांगेले संन्यासी मित्रांक दिले संग्रह बुद्धी संन्यासींक आश्याना म्हणतात त्या प्रकारार स्वाम्यानं जीवन केला आमगेल्यान म्हणताची स्वाम्यान संन्यासीना संग्रह करूयात काही कितले संग्रह करूयात जाल्यार स्वार्था खातीर संग्रह करचे ना समाजा खातीर संग्रह करूयात काय ना म्हणटल्यार आमगेल्यान ते वचन संन्यासी संसारी जाल्लो म्हणताची सामग्री संपादन करता गेल्यार संसारी जात काय तो एक संन्यासीना ताका कितले दवका तितले सामग्री दवरून घेतले एक पर्णकुटीर निर्माण करून गेलो विंदूर येवचे प्रति दिवस तागेले आसिल काशाय वस्त्र ते चाबून घालून पिंदून घालता आसिले ताण आलोचन केले हे विंद्राक तक्क धोरका म्हणटले एक माज्जर हाडका माज्जर पोसील ताणें माज्जर पोसले नंतर माज्जरा पोसका म्हणटले माज्जर विंद्रा मारता जाल्यार माज्जरा दूद दाय दूद खंयच्यान मेळटा गाय दाय गायक हाण पोसलो पळया गाय हाडली नंतर गोरवां काम करचें कोणें हाण साधन कोरका तपस्या कोरका गोरवां काम कोरका म्हण लग्न जालो संन्यासी संसारी जावचे म्हळ्यार संग्रह बुद्धी आश्यना म्हण म्हणताची त्या दृश्टीन स्वाम्याला अपार साधना तांगेल तपस्स सिद्धी आमकां दिसता तितले मात्र अनेक एक रोचक घटना तांगेल जिवनांतू जाल्लेले अत्यंत आश्चर्य म्हाका आयकून आश्चर्य जालें स्वाम्याल गुरुभक्ती आनी देवभक्ती कितले आसम तांगेले गुरू तांगेले व्यक्तित्वाचे निर्माणाक कारणीभूत जाल्ले तसले ईश्वरानंदगिरी महाराज स्वाम्यान एक पंता कैलास यात्रा कोरका म्हणून संकल्प केले तांगेल गुरून मानस सरोवर यात्रा केलेली कैलास पर्वताची यात्रा केलेली स्वाम्यान वरकेना गुरुल मार्गारी वचका म्हणेल दृष्टीनं तांणी कैलास यात्रा कोरका म्हणून संकल्प करून गुरुल आशीर्वाद घेवका म्हणून गेले गुरुलेगी आशीर्वाद घेतले तेदन तांगेल गुरून ईश्वरानंदगी महाराजान एक वचन म्हणले सद्यो मेरे लिए आत्मलिंग लाओगे ना तू कैलास यात्रा करता सा गुरून सांगेल वचन है म्हाका आत्मलिंग हाडता नवे स्वामीजी वॉज व्हेरी ईगर टू फुलफिल हिज गुरुज विश स्वामी बाय सरले यात्रे बाय सरले इतले कठीण मानस सरोवर यात्रे केल्ले अंक गोतस यात्रे गेल्लेले तेदन पळया काकताळी की ते दैव कशी आमगेले जीवनांत येता म्हळ्यार स्वाम्यान यात्रा केली त्या कैलास पर्वताक खंयची क्षणाक स्वाम्यान भक्तीन श्रद्धेन दंडवत प्रणाम केले त्या कालाक पर्वता वयच्यान धबधब थोडे फातोर पडले स्वामी उठून पळयताची त्या फातरा राशीन तू तांकां आत्मलिंग मेळ्ळे हे स्वाम्याक गुरुचेर आशिल्ल भक्तीक उत्तम निदर्शन गुरुचेर भक्ती शिवावयर भक्ती भवानी शंकराल उपासक गुरुचेर भक्ती निष्ठा त्या तांकां स्वयं रुद्रोची ताका ताण समर्पित करून घेतले आत्मलिंग रुपारी म्हणून दिसता हे स्वाम्याला हे भक्ती पळयल्यार अशी शास्त्रांत आमी आयकताची यस्य देवे पराभक्ती यथा देवे तथा गुरौ तस्यैते कथिताः ह्यर्थाः प्रकाशन्ते महात्मनः
देवाचेर आमी कितलो भक्ती करताची तितले गुरूचेर भक्ती केल्यार आमकां कसन जाल्यार अर्थ प्राप्त जाता, शास्त्राचें यथार्थ ज्ञान प्राप्त जाता म्हणून आसा. ताका उत्तम निदर्शनां आयच्या दिवसाक आमगेले सद्योजात शंकराश्रम स्वामी आसाची. तसले स्वामी तांकां हे तांगेले चित्रापूर मठाचे पीठाधिपती जावचे की ना फुडले जीवन तांणी चित्रापूर मठाचे अधिपती जाले नंतर अनेक साधन केला. चित्रापूर मठाचे परिवर्तन एक कारणीभूत जाले स्वामी. तांणी संस्कृता वयर अपार प्रेम स्वाम्याक, इतलें प्रेम की म्हळ्यार तांणी गीर्वाण प्रतिष्ठा म्हण एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून सामान्य लोकां जाल्यार संस्कृत पावोका, सामान्य जनां जाल्यार संस्कृतांत संभाषण करता अशें म्हणलेल्या दृश्टीन ऑनलायन क्लासेस तांगेले मठा तर्फेन कंडक्ट करताची. मात्र न्ही गीर्वाण पत्रिका म्हण घेवन तांणी क्वार्टरली, म्हाका दिसता क्वार्टरली पत्रिका ते संस्कृतांतू पब्लीश जावची तसले पत्रिका असले अनेक कार्य आमगेले भारताचे दोन प्रतिष्ठा, भारतस्य प्रतिष्ठे द्वे, संस्कृतं संस्कृतिस्तथा दोन प्रतिष्ठा काही आमगेले भरतखंडाचे भारत देशाचे. एक संस्कृत भाषा, दुसरेची संस्कृती. संस्कृत भाषे वैरी अवलंबित जावन आसा संस्कृती, आश्रित जावन आसा संस्कृती. संस्कृत भाषा तरी ना, संस्कृती ना. त्या दृष्टीर स्वामी संस्कृतार अपार प्रेम इतले ते म्हळ्यार स्वाम्यान अगाध पांडित्य, तलस्पर्शी पांडित्य संस्कृतांत संपादन केला. कैलास आश्रमांतू ऋषिकेशांत अध्ययन करून तदनंतर काशी वचून दक्षिणामूर्ती मठांतू पुनः संस्कृताध्ययन करून थंय सभेंतू संन्यासी कॉन्फरन्स आसतना हांव आयकल्लो. संन्यासी पुरा लोकांना संस्कृत प्रचार करका म्हण घेवन सभा जालेले जाल्यार कोणें संस्कृतान उलयत नाशिल्ले थंयचे संत. स्वाम्याक प्रेरण केलें की स्वाम्यान उरलो का म्हणून. कोणेंय उरले न्ही, परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी वचून थंय पांडित्यपूर्ण संस्कृतांत भाषण करून घेवन आयले. त्या कीर्ती परमपूज्य स्वाम्यान. मिगेल वैयक्तिक अनुभव हांव स्वाम्याक मेळ्ळा एक, पण स्वाम्याक उडगास आसा की ना गोतना. कल्याणपूरचे तोंडसेन स्वाम्याला आगमन जालेलें तेदना हांव स्वाम्याला आशीर्वाद घेत म्हणटन स्वाम्यान कसं करतस म्हणून विचारलें. हांव मिगेलें अध्ययन केलां म्हणून सांगता म्हणटन स्वाम्यान संस्कृतान उलयलें. त्या तांकां संस्कृता वयर अशी अपार प्रीती आमकां दाखयता. तसले स्वामी आज जाल्यारीची अनेक क्षेत्रांतू तांणी साधना केल्लेली आसा. चित्रापुरांतू तांगेल मठाक कसकसन जावका तरकारी आज जाल्यारी तांगेले जाग्यांतू पूरा वेजिटेबल्स ग्रो करताची इन एन ऑर्गॅनिक वे, कसं फर्टिलायझर्स यूज करनाशी. तसल स्वाम्याले एक दूरदृष्टी आसा. तितलं मात्र नाही, पण या सामाजिक जावन संन्यासीन पीठाधिपतीन काम करता म्हळ्यार एक उत्तम दृष्टांत स्वामी. तांणी इन अँड अराउंड शिराली हांव आयकलेलो फार्मिंग कोण करता तांकां कसन सहाय जावका, तांकां लोन मेळची तसल व्यवस्था, तांणी लोन घेवन रिपे करची तसल व्यवस्था, अशी स्वाम्यान असल एक व्यवस्था करून अनेक कुटुंबाचे शिरालींतू इन अँड अराउंड शिराली अनेक कुटुंबाचे आर्थिक स्तर वाडोवचे तसल कामां परमपूज्य स्वाम्यान केला. अशी स्वाम्याले असल एक तपस्वी संताले आयच्या दिवसा आगमन जाल्लेले परम हर्षाचे विशय आमगेले परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान ह्या गोमांतक प्रदेशांतू एक सान स्वर्ग निर्माण केला. ह्या स्वर्गाक पुनः स्वाम्यान सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यान येवका आमगेले हे मठाचे उभय मठाचे गोकर्ण मठाचे चित्रापूर मठाचे संबंध वाडका म्हणून ह्या संदर्भाचेर सांगतची उभय स्वाम्याला आशीर्वाद मागतची मिगेले हे प्रास्ताविक भाषण देवाल चरणाक अर्पण करता. श्रीकृष्णार्पणमस्तु.